मिसाचे सुरवातेक गीत गावुया A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता पेज नंबर 20 A36. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आसूम सायबिणीची आमचे बाटये गांवांत खेरीत परब समारंभां आयज थावन आमचे मायेची परबेची तयारी सुरू करता. आमच्या बिस्म सायबान फिलीप नेरी फेराव दिलोल्या गवळीक वर्साचो विशय दोळ्या मुखार दवरून आमी नियाळ करतले. तुमी म्हजे गोवाय. कित्याक पासत ते आमी 5 दीस नियाळटले. दुसरे 5 दीस तुमी म्हजे गोवाय कशें जावंक जाता आनी निमाणे 5 दीस तुमी म्हजे गोवाय कसले तरेचे हाचेर आमी नियाळ करतले. आयज नोवेनाचो पयलो दीस. विशय तुमी म्हजे गोवाय कित्याक? कारण बापान आमकां आपल्या सारकींच रचल्यांत तर ह्या मिसांत वांटो घेतना सायबीन मायेच्या मजतीन देवा सारकेली जावंक ताचे गोवाय जावंक मिसाचे बेटेंत वांटो घेता आसतना आमी मागुया. बाबा भयणनो, जशें सुरवातीच्या उतरान ब्रादरान आमकां उगडास केला, आज पयलो नोवेनाचो दीस, तयारेचो दीस आनी आमकां देवान बापा सारकेली रचलेलीं आसात. तुमी म्हजे गोवाय. ताचे गोवाय जावंक आमकां बोड आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मागुया. आयचे नोवेन भेटयता इरिन्यो फेर्नांदीस आनी लुर्दिना आंतुनीस आनी ताची घरचीं दोनूय देवान ह्या कुटुंबांत जाय तें बरेंपण रुचून हाडूं म्हूण आमी मागुया. तेच बरोबर आयच्या दिसा सन्सी वाज, फ्रेडी आगियर, जॉन दकुना आनी ऑस्टीन वालीस आपलो वाडदीस समारंभातात. तांचेरूय आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तुमी म्हजे गोवाय. जायते फावटी ताचे गोवाय जावंक आमी विसरल्यां देखून माफी मागुया, काकूत मागुया. काळजांत हांव दूख दवरतल्या भोग सोडून दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या
काकूत खोर सगळी म्हणया सोम्या काकूत खोर तूं पातक्यांक आपोवंक खायलाय आपोवंक खायलाय क्रिस्ता काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर आमचे खातीर विनोदी कोरच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दोनया देवाक उक्ती कोर हांगासर आसात परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतात तांकां सगल्यांक आशिर्वादान भर म्हूण मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी आसून सायबीण मांयचे विनवणेन येजणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक तूं आमकां पावय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हणलें आमचे रुपणेचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतले मासलीचेर अंतरावेल्या सुकण्याचेर पोसपांचेर मोनजातीचेर सगळे राजवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीमेर सोरपटून भावतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोव. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाता काल दवरात. समुद्रांतल्या मासलींचेर अंतरावेल्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हटलें आखे पृथ्वीचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोलें फळ दिते रूख हें सगलें तुमच्या जेवणा पसनाक हांव दितां. आनी सगळे रानवट जनावरांक अंतरला वेल्या सुकण्याक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भावतल्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. देवाची वड कर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखतात ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती कोत्ता ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास देवता तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सोवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर
आमी पातयेवन रावतात. जबाब: सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शोभोडतो मान. Moima tuga sumia. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंय तुमी करचें. हांव तुमकां सोच सांगतां, आपल्या दोनयावोन चाकोर व्हड न्हय. तशेंच कोण पाटयलोलो आपणाक पाटयला ताचे वोन व्हड न्हय. हें जाण जावन तुमी तें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. जेजू क्रिस्ताचें शोभोडतो महान ये. Wakani tuga Krista. बाबा भयणानो, तुमी म्हज्या घोवाय. कित्या पासत घोवाय गाय? कारण बापान आमकां आपल्या सारक्याची आनी आपली सुरोपायेची रोचल्यांत. म्हणटच ताचे सारकें जावन जेजूचे घोवाय जावया. भाव भयणानो, आमी कोट्टान गेलीं जाल्यार आमी घोवाय दिवंक वेता. कोणा पासत घोवाय दिता? जांकां आमी वळखता तांकांच आमी घोवाय दिता. असो वळखो नासलेल्यांक आमी घोवाय दिना. आनी जो कोण दिता तो भाड्याचो घोवाय अशें आमी म्हणटा. म्हणटच आमकां देवाचे घोवाय जावंक सगल्यांक आमंत्रण आसा, सगल्यांक आपोवणें आसा. कित्याक आमी देवाक वळखता. खरेंच आमी देवाक वळखता. बाबा भयणानो, सुरवातेकूच दोतोनीच्या आमकां टिचर असो प्रश्न विचारता, देवान तुका कित्याक रचला? आनी आमी जबाब दिता, देवाची वळख घेवंक, देवाचो मोग करूंक, देवाची चाकरी करूंक आनी मेल्या उपरांत सासणाचें सूख भोगूंक. म्हणटच भाव भयणानो, आमी ह्या भुरग्यांक दोतोन शिकयता. तें दोतोनीच्याच भुरग्यांक न्हय, पूण आख्ख्या मनशा कुळाक, आख्ख्या भावार्थ्यांक एक सोत आमी दाखोवन दिता. आनी तें सोत म्हूण आमी मानता. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयल्या वेस्वरान 26 ते 27 वळ आमकां हेंच सांगता, देवा बापान आमकां आपल्या सारकेची आनी आपल्या सुरोपायेची रुचल्यांत. देवान दादलो आनी बायल तांकां रुचल्यांत.
Genesis 1:26 and 27. Then God said, "And now we will make human beings, they will be like us, and resembles us." 27. So God created human beings, making them like himself. He created them male and female. भाव भयणांनो, देवान आपल्या सारक्याची आनी आपले सुरोबायेची आमकां रुचल्यांत, आनी तोच देव आमकां आमच्या काळजांत किरीत भाशेन एक स्वास सोडटा, आनी स्वास सोडून आमकां जिवीन दवरता. हें सोत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 2व्या वेसुरांत 7वे वळींत आमकां मेळटा. Genesis 2:7. Then the Lord God took some soil from the ground and formed a man out of it. He breathed life, giving breath into his nostrils, and the man began to live. भाव भयणांनो, आमी केन्ना ओतयाक पळयला जो सुण्या भाशेन भोगता तो, आमी माजराक पळयला जे माजोर सुकण्या भाशेन वाऱ्यार उडटा उडटा तशें ना न्हय, आमी पळोवंक ना. जोर माजोर वो सुकणें वो दर एक जनवार आपले जातीचें आपल्याकूच आपलेच भाशेन वागता जाल्यार आमी मनशां देवा सारकेलीं रचलेलीं. आमी कित्याक देवा भाशेन वागचीं ना? देवा भाशेन आमी जेवचें ना? आनी देवाक आमी कशें गोवाय दीत रावतले? भाव भयणांनो, हांव सेमिनारींत आसतना हॉलिडेयान घरा वेतालो. म्हजें घर बाणावले, आनी बाणावले पावतोच जायतीं जाणां आमचीं शेजारी पयसुल्लीं आमकां भेट्टात तीं अशें म्हणटालीं, तूं कोणाचो पूत? आगुस्तिनाचो. म्हजें पायचें नांव आगुस्तीन. आनी तांचे लागीं तर हांवें विचारलें, कित्याक तूं अशें विचारता? ती म्हाका म्हणटाली, तूं सारको पाय भाशेन चलता. हांव म्हज्या पाय भाशेन चलता. उपरांत आमी मामागेर वेताले. हांव म्हजें मामाचें घर फोंड्यां. आमी सगलीं खाजनां बाराबर वेतालीं, आनी शेजाऱ्याक एक गोकुळ आई म्हूण रावताली. ती केन्नाय केन्नाय विचारताली, आरे तूं आनालाचो पूत? आनालिया म्हजे मांयचें नांव. आनी तिका विचारलें जाल्यार, आई तूं अशें कित्याक विचारता? आनी ती म्हाका म्हणटाली, तूं सारको मांय भाशेन आनाली भाशेन हांसता. भाव भयणांनो, कोणाचो पूत हांव ती म्हजे चालींतल्यान आनी हांसपांतल्यान ती वळखताली. जाल्यार भाव भयणांनो, दुसऱ्या उतरांनी आमचे चाली रितींतल्यान हांव म्हजे पायक म्हजे मांयक हांव गोवाय जातालो. भाव भयणांनो, साद्या चालींतरीन आमी आमच्या संवसाराच्या मांय भाशेन चलता जाल्यार, गोवाय दिता जाल्यार, ओतमीक जिवीत जिवन आमच्यांनी देवा बापाक गोवाय दिवंक जायना. कित्याक ताणें आमकां आपल्या सारकेची रुचल्यांत. म्हणटच भाव भयणांनो, आमकां ताणें आपल्या सारक्याची रुचल्यांत म्हणटच ताका गोवाय दिवया जायन आमच्यान जाता. ट्राय करुया. भाव भयणांनो, थोडे फावटी पॉलिटिशनाचो पूत ओदू पॉलिटिशन जाता. एक्टराचो पूत एक्टर जाता. वो एक्टराची धूव एक्ट्रेस जाता. तेच बरोबर दोतोराचो पूत वो दोतोराची धूव दोतोर जाता. भाव भयणांनो, एक्टराचो पूत आपल्या पाय भाशेन जालो जाल्यार आमी सुर्गेच्या बापा सारकेलीं जावंक शकना, जावंक फावना जाता न्हय. आमी देवाच्यो पूत धुवो. हें स्वत मानूंक भाव भयणांनो, आमकां देवाच्याच आदाराची गरज आसा. जायते जाण दुबावतात, खरेंच हांव देवाचो पूत, खरेंच हांव देवाची धूव. आनी हें सिद्ध करपाक आमकां स्तोत्रांत स्तोत्र 2 लायन 7, Psalm 2 line 7. I will announce, says the King, what the Lord has declared. He said to me, you are my son. Today I have become your father. तेच बरोबर रोमकारांक बरोवन 8:14, those who are led by God's Spirit are sons, God's sons. म्हणटच आमी देवाच्यो पूत धुवो. देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घातला. देवाचो स्वास आमच्या जिवितांत आसा. म्हणटच आमकां आमंत्रण आसा, कायदो आसा देवा सारकेलीं जावंक. आनी हें सोत गालेसकारांक बरोवन
भागून पावलू सांगता गॅलेशियन्स 4:6, त्याच बरोबर रोमकारांक रोमन्स 8:15 आमकां देवान हो आत्मो दिला आनी आमच्या बापाक बापा म्हूण आमकां उलो करूंक दिला. 2007 ह्या वर्सा भाव भयणानो आगुस्त रुस्त म्हूण एक इंग्लीश चलचित्र आयलेलें आनी ह्या चलचित्रांत दोग जाणां हुशार तरणाटीं एकामेकाच्या मोगान पडलीं, एकामेकाच्या मोगान वाडलीं आनी आंकवारपणान तांकां भुरगो जल्मलो आगुस्त रुस्त. पूण ताणीं लग्न जावचे आदींच एकामेकाक तीं सेपरेट जालीं. लिया ताची माय ह्या आगुस्ताक खेरीत भाशेन मोग दिताली, पूण ताचो पाय हो भुरगो आगुस्त जाला म्हूण कळना फुडें आंकवारपणान एकदम बेजार जालो आनी ताका ऑर्फजिनीत म्हणजे अनाथ आश्रमांत घातलो. तो थंयसर वाडलो. कोणाचो पूत, कोणाची माय, कोण ताची माय, कोण ताचो पूत हें कोणाच खबर नासलें. पूण जेन्ना तो वाडत वेतालो, कसलें ट्रेनींग नासतना ताणें मुजगाचो गूण आपल्या जिवितांत वाडयलो आनी एकदम तो व्हडलो म्युजिशियन जालो. भाव भयणानो, ताच्या आवय बापायचे मुजगाचे गूण ताच्या रोगतान आसलेले ते कोणाच्यानूच लिपोवन जाले ना. तशें तर आमचे भितर देवाचो आत्मो, देवाचो हे गूण आमच्या काळजांत रोमलेले आसात. ताका आमच्या आत्म्यांक जागृत करुया आनी देवाचे कुशे आमी ताचे प्रमाणे ताचे घोवाय जावया. कित्याक देवान आमकां आपल्या सारक्याची रोचल्यांत आनी आपल्या सारक्याची रोचल्यांत देखून ताचे सारकें जावन देवाक घोवाय दिवया. आज पयलो नोवेनाचो दीस आसून सायबीण मांयचो तिणें आपल्या जिवितान ही देख घेतली, जेजू केरीत भाशेन घोवायकी जाली. आमी तेंच करूंक ह्या मिसान आमकां आधार आनी गोठाय व्हड मागुया. बापाक आमची दाळां उबारतना गीत गावया. C24 मातयेचें भांगार करूंक, पेज नंबर 38. C24. मातयेचे भांगार करूं, शोभताय तूं एकाच उतरां. माती दूल आमचे जिणे, भांगार कोर पवित्र आत्म्या. दोयाळ बाबा, भक्तीपोणा, बिलकुल होलग्या जिविताचे तुका वंता, आमचे व्हरता, तुका वंता, आमचे व्हरता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देव आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयतान झोलम घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूंक आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोर ताई, आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसून सायबीण मायेक आमी नोमान करतना एका थाड्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोर घडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली
आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दलबार तुजे तोर महिमा वाकाणटात. ताचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र हितून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच खोशेन कोस्ट मरण सो सुंगवेचे हे यादीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही मौजी कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान देनवा हांसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात. ही मोज्या रोगताची ही काल्स नव्यानी सासणी कोराराचे हें रगत. पातकांचे हे मोगसोने मेलच्याक तुमचे हे पावसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. वाडताचो घोट पोरगो उठुया. सुम्या जेजू आमी ओडोकाता आनी काशीतले पियेता. इतले फावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखेपरी तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागेवन चुजे बागेवन धर्म दुतां आनी सोर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वज बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय
पवित्र आत्म्यांच्या एक पोनान सोरपोत वेदार बापा सोरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयलेले मागणे बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येतान राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्याची शांती सोदां घाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. इस्ती देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणांक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान घेतना गीत गावुया. डे 16 जेजू मोजा पेज नंबर 55. डे 16. जेजू आमच्या काळजाच्या घरांत आयला ताका दिन वाचुया, ताका वाखाणुया. ताका आमचें मागणें ह्या वेळार उबारुया. मोगळा जेजू, हांव सोत मानतां तूं खरेंच भोव पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो चड मोग करतां आनी ह्या वेळा तुका म्हज्या काळजान घेवंक आशेतां. पूण ह्या वेळार
संस्कारा वरवीं तुका घेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी तूं यो म्हज्या काळजान. तूं म्हज्या काळजान आयलोय म्हूण तुका मोगाची गोट वेंग मारता. म्हाका केदींच तुजे सोशिलो वेगळो सोरूंक निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण वाड्या बापा बागेवंत आंकवार मारेक आसून सायबीण मांयक आज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संदोस बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्यांत. तो म्हणटा तुमी म्हजे गोवाय. गोवाय उतरांतल्यान कुरण्यांतल्यान चालींतल्यान जावंक आमकां बोड मागून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.